वाडदिवस पॉलिटिशियन जे आसा ते वेगवेगळे हॉटेलांनी फास्ट रावंक करता. आयज अमित पाटकर टील बॉटम टू आयज आमी पळयतात की तुमचे बरोबर आसा बड्डे सुद्दां आयज तो सांडून तुमकां मेळपाक येयला. हे सगळे एकंदरीत तुमी कितें पळयतात ह्यातूंतल्यान? ना एक्चुली ती तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी बीन करता, कित्याक ते खंयची तरी एक पार्टीक रिप्रेझेंट करता आनी ही जी कुडचडे मतदारसंघ तेय बिलोंग करता अशी तेंची एक जबाबदारी आसा की तेणी हांगा येवचें आनी ती जबाबदारी तेणी आयज पर्यंत टील डेट आपली जबाबदारी पाळयली आसा. आमच्या वांगडा ते सदांच रावल्ले आसा. हांव मागता की येणारे मुखारी जो पर्यंत आमचो लढो चालू आसतलो तेणी आमच्या वांगडा ठामपणे रावपाक जाय. आयज हांव तांकां तेंच्या बड्डे दिसाक हांव तांकां शुभेच्छा दितां आनी तांकां देवा कडेन मागता की तांकां अशीच शक्ती दिवची ह्या लोकां फाटल्यान रावपाक, लोकांचो आवाज मुखार व्हरपाक. आनी दिसता की आयज ही काँग्रेस पार्टी खंय तरी आमी पळयता की सांवड्ड्या मतदारसंघान जरी काँग्रेस पार्टीचो हे कमी आसले तरी काँग्रेस पार्टीचे हे येवन ह्या सांवड्डे मतदारसंघाक हेल्प करता, आमच्या फाटल्यान ठामपणे रावतात. हे फक्त इलेक्शन बेनिफिटा खातीर न्हू, पूण हे खंय तरी हो लोकांचो आवाज, ही जी काँग्रेस पार्टी आसा बारीक लोकांचो आवाज मुखार व्हरपाक आमी हिस्ट्रीन पळयल्लें आसा. जर बारीक लोकांचो कोण आवाज आयकता जाल्यार काँग्रेस पार्टी आसा. सो आयज जे आमचें आंदोलन आसा, आमी आयज इतले दीस आमी खंयच हांगा पॉलिटिक्स हें करपाक येवना आशिल्ले. हांवूय खंय पार्टीक बिलोंग करता, पूण आमी हांगा पॉलिटिकल म्हणून हांव बसना. हांव एज अ गांवकार म्हणून बसला, एज अ सांवड्डे मतदारसंघाचो एक सिटीजन म्हणून बसला आनी एक गोंयचो एक नागरीक गोंय सांबाळपाक आमकां हे जे फुडले पिळगे खातीर हे राखून दवरपा खातीर आमी हांगा बसलेले आसात. पूण आयज खंय तरी अशें दिसता सरकार, आयज हांव असेंब्ली पळयतालो की स्पिकरान जो आमचो आमदार आसा एक हें केला की आपूण जे पयर इन्सिडंट जालो तेजो निशेध करता म्हणून. हांवूय पयलीं सांगता की आमी हे सगळे लोक इतले 28 दीस जो तूं हांगा येवना पळय म्हणून आमी तुजो पयलीं निशेध करतात. हे याद दवरचें, तुजो निशेध हे लोक करतात आनी हो निशेध तुका येता त्या इलेक्शनान दिश्टी पडटलो. गणेश गांवकर हाय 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 हाय, गणेश गांवकर हाय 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 हाय. ही लोकांची सेंटिमेंट. तूं आमच्या मतदारसंघाचो आयज 3-4 दीस जाले आमचे ते जे हे आसा तांकां परत पुलीस स्टेशनार आपयता. आयज सुद्दां ते पर्वरी पुलीस स्टेशनार गेल्ले आसा. हो हॅरेसमेंट जाल्लो आसा. आनी दुसरो जो सुभाष शिरोडकर जो WRD मिनिस्टर जो स्टेटमेंट करता, हे खंय नवे येवन बसल्या. अरे बाबा हे हय तेणी पळोवचें हांगा, हे पळोवचें जे हे गांवचे लोक, हो जो मिराबाग हो कितें तुमी पयर हाडून बसयला हांगा? हे मिराबाग हो पयर येयला काय हो तुमी तयार केला? ज्यो बस्ती तुमी तयार करता पळय हाडून वोटिंगा खातीर, ही बस्ती तयार केल्याशी दिसली तुमकां? हे गांवचे लोक हांगा पुर्तुगेज टायमा वयल्यान जेन्ना गोंय पळय हांगा हें जाला तेन्नाच्यान लोक हांगा आसा. हे गोंय ह्या मिराबाग कारांनी हो राखून दवरलेलो आसा. आनी हो एक जो 20 जाणांचो हें न्हू प्रोजेक्ट न्हू. तुमी जे 20 जाणांक आमी व्हरोन दाखयले म्हणटा ते, अरे हांगा 3 मतदारसंघ लागता. पब्लीक प्रेजेंटेशनाचो अर्थ कितें? हे पब्लिकली जावपाक जाय, अंडर डेप्युटी कलेक्टराच्या सुपरविजनान जावपाक जाय. सगळ्यांक लोकांक आपले पॉयंट मांडपाक मेळपाक जाय. अरे हांव जो आसा हांव पयलींच्यान रायट फ्रॉम फर्स्ट हांव फर्स्ट मनीस ग्रामसभेन प्रश्न घालपी. म्हाका केन्ना कोणें आपोवनूच व्हरना, म्हाका केन्ना कोणें दाखोवंकूच ना. मागीर कोणाक दाखयले कोणाक तुमी? म्हणल्यार तुमी जे कोण पळय आसलेले तांकां तुमी व्हरोन मे बी बॅगां दिलीं, सेटिंगां केलीं आनी आवाज बंद करपाचो, कित्याक तुमचे पोटां भरपाक लागोन. हे तुमी प्रेजेंटेशन दाखोवना. आनी जर तुमी प्रेजेंटेशन दाखयला जाल्यार तेजे मिनिट्स आसपाक जाय, नोट केल्ले आसपाक जाय, ऑफिशियल आसपाक जाय. ते कोण म्हणटा फोंड्या गेलो, कोण म्हणटा कोणाल्या घरा गेलो. हें कितें? तुमच्या घरा कडेन हे गव्हर्मेंट तुमचे बेस न्हू, हे तुमकां जाय तें करपाक. संकेत हांगा तुमी 3 टर्म जो पंच निवडून दिलो आसा पळय, तो तुमचो मिराबाग विकपाक दिल्लो पंच निवडून काय खंय तरी अशे भायले लोक हाडून आपले हें सादोवपा खातीर जे CMाक आनी WRD मिनिस्टराक मेळोन बंदार जाय म्हणलो? तुमी तेजे मुखार एक्शन कशें येता पळय? तो जो पंच आसा पळय तो फक्त मरे हांगा लोकांची जे गांव आसा पळय तो वाट लावपाक येयल्लो आसा, कळ्ळें न्हू? पळय कशें आसता, जेन्ना येता तेन्ना न्हू सांगप व्हडलें आसता. लोकांक ते टायमार एक चेंज जाय आसता, लोक तांकां निवडून दितात. पूण आयज जर आमी तेंची हिस्ट्री पळयली जाल्यार हेणी सगळे व्हडले बांदला. हेणी जे गव्हर्मेंट ज्यो फॅसिलिटी ज्यो लोकांक मेळपाक जाय त्यो सुद्दां पर्सनल खंय तरी व्हरोन केल्ल्यो आसा. आयज हांव हे पंच सांगता, आयज CSR हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता. आयज CSR फंडाचो हांव एवरी टायम आमी ग्रामसभेक बोवाळ मारता, CSR फंड हाडा हे फॅक्टरीच्यान हे सांवड्ड्या यूज करा.
आयज अशें कळटा हेणी CSR फंडाचो जो 7 काय 8 लाख फंड हाडला आनी स्वताच्या खंय तरी भाटान काय खंय तरी जी गव्हर्मेंट लँड एनक्रोच केला थंय व्हडलें खंय हें बांदल्या बिल्डींग वयर वचून पळोवपाक टावर फार्म हावजान म्हणल्यार हें कितें आयज तेंची इन्कम कितें तें खबर ना म्हाका दिसता पंचायतो पेमेंट 3 काय 4 हजार कितें तरी आयज हे 20,000 लोकांक डोनेशन दिता हेंय पळय तपासपाची गरज आहा लोकांक कळपाची गरज आसा हे पयशे येता खंयच्यान हांकां पयशे येता खंयच्यान आनी ही बॅगां हांकां येता खंयच्यान ही सगळ्या लोकांक कळपाक जाय आयज हांचो इन्कम कितें आनी हांचो एक्सपेन्स कितें होय कळपाक जाय लोकांक अशें कळटा की आनी कोणे खंय गाडी बीन बूक केल्ली आसा म्हाका दिसता ही सगळी बॅगां आतां मातशी व्हडल्यार दवरल्या आसतली कित्याक ही बॅगां सगळीं पावल्या ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो गाडी हाडपाक आमकां परवडत ना मरे आमी सेकंड हँड गाडयो घेवन भोंवतात ही परिस्थिती लोक बायकान भोंवतात लोक हांगा त्रास काडटा हे AC मारून भोंवतात सो खंय तरी हे पळय आसा पळय आनी आयज मरे जी सावड्डे पंचायत आसा पळय ती आनी पंचायत खंय तरी जी सरपंच आहा पळय तेणी हाडून मरे ह्या ज्या आमचो पंच आहा पळय मिराबागचो तेच्या गोट्यान बांदल्या आमची सावड्डेची पंचायत हेच्या गोट्यान बांदल्या हांवें डायरेक्ट सांगता कित्याक हो तेजोच स्टेटमेंट पयर हांगा जेन्ना बसलेलो हांगा तो ते पंचायत हांगा येयल्ली ह्या हितून तेन्ना तेणें सांगलां त्या पंचान सरपंच पूण सांगता थंय सायन मारता हेजो अर्थ कितें म्हणल्यार ती पंचायत सावड्डेची पंचायत हेणे हाडून हेच्या गोट्यान बांदल्या अशें जालें ना अर्थ सो आमकां त्या पंचायतीचेर विश्वासूच ना आनी पंचायतीचो जो हें आसा पळय कितलो पावर आसा पळय तो तेणी दाखोवन दिल्लो आसा की तांकां सरकारी तांकां कॅर करना जावं आमदारूय कॅर करना अशें कळटा की आमदारान धांवडून सुद्दां घातल्या कांय पंचांक बेशमेल आपूण आपल्या फुडें येनाका तुजी कामाय करपाना म्हणून सो आतां लोकांक दिसता की तेज्या फुड्यान वचोन जर आपली कामां जातलीं जाल्यार तेणी आतां चिंतपाची गरज आसा की ह्या मनशा कडेन ह्या पंचा कडेन जर गेले जाल्यार तुमची कामां जातली अशी तुमी दिसोन जर बीन रावतात जाल्यार आतां चिंतपाची गरज आसा की एका आमदारान खंय सांगलां तुजी आनी काम करपाना तुका धांव आपल्या फुड्यान आनी नाका म्हणून हें सगल्यांक खबर आहा आनी आमकां ही न्यूज मेळ्ळी आसा